म्हजें घर येवजण चालीक लावपाक पंचायत नगरपालिकांनी सीसीपी कायद्यान दुरुस्त्यो. कॅबिनेटाचो निर्णय. पंचायतीच्यो सादारण बसका विशेष बसकांचे नोटिशीचो कार्यकाळ देंवयलो. मोरजे जाण्ट्या मनशाचो मारबडय करून खून जाल्ल्याचो घरच्यांक दुबाव. दोंगर कापणेच्या आड कागाळ केल्ल्यान जाल्लो वाद अशें फामिलीचें म्हणणें. 28 नोव्हेंबराक प्रधानमंत्री मोदी गोंयांत. पर्तगाळी मठाक प्रभू रामचंद्राच्या 77 फूट व्हड मूर्तीचें अनावरण. 7 नोव्हेंबराक 10 वरांचेर खंय गोंयभर वाजतलें वंदे मातरम गीत. एलईडी बोर्डाचे ॲप हॅक करून पाकिस्तान जिंदाबाद शब्द एलईडीचेर घाले म्हूण पुलिशेच्या प्राथमीक तपासान क्लू. 2 कागाळींनी 9 जाणांचेर एफआयआर. भायले घाटी म्हूण लोकांक फुसलावन आरजीपीन आमदार निवडून हाडला. मनोजा परस चड आमकां गोंयचो मोग. सिद्धण्णा मिटीची मनोज परबाक जाप. जानेवारी 2026च्या पयल्या सप्तकान आनीक 10 मायनिंग डंपांचे ऑक्शन. खासगी जमनीवेले डंप. 22 दशलक्ष टन इतलो म्हाल. मडगांव रवींद्र भवनाचे उक्तावण. रवींद्र भवनाचे ऑडिटोरियम ब्लॅक बॉक्स नव्या रुपान लोकार्पित. फेक पासपोर्ट करून बँकॉक वचपी एका बिझनेसमॅनाक ईडीन दवरलो. फेक पासपोर्टाच्या माध्यमांतल्यान खंय बँकॉक सुमार 900 ट्रिपी मारल्यो. उत्तर प्रदेशाच्या मिर्जापूर वाठारांत रेल्वे ट्रॅक क्रॉस करतना 6 बायलांक मरण. ट्रेनींतल्यान चुकीचे वटेन देंवताली. रेल्वेच्या अधिकाऱ्याची म्हायती. स्वताक साल्वार करपाक जाय जाल्यार स्वता सरेंडर जावचे. युक्रेनियन ट्रुपांक रशियेची शिटकावणी. युक्रेनाक ताब्यांत घेवपाक रशियेचो फोर्स तयार.